बायगणी प्रोजेक्ट जो येवपा आसा तो तेजे तुमी कशें पळयता गार्बेज प्लांट हो प्रोजेक्ट तूं जाणा की हे सगळे हातून एक ओल्ड गोवा एक देश जगांतलो एक बरो टुरिजम स्पॉट आसा पूण सरकारा कडेन विनंती आनी फाटल्या सरकारा कडेन सुद्दां विनंती आमी सगळ्यांनी केल्ली आनी आमी ओपनली म्हणलेलें की हो तो प्रोजेक्ट शक्यतो थंयचो भायर व्हरात आनी हो स्टँड आमचो कायम आसा आमी ते थंयच्यान हलोवपाचो प्रयत्न तुमकांय नाका तो बायगणी प्लांट थंय सगळी जाल्लें आसा तर लोकांची लोकभावना लक्षांत घेवन सरकारान ताचेर विचार करता तुमचो ओपोज केला पर्सनली हांव ह्या सरकाराचो घटक आसा ओपोज आमी बरे हेणे तो कदाचित सगळ्यांक समजूत घालून हे करून तो सुटी करपाचो प्रयत्न म्हणजे तुमकांय थंय बायगणी प्लांट नाका त्या एरियान हय एक्झॅक्टली म्हणजे त्या एरियान नाका त्या एरियाक नाका दुसरे कडेन जाय पूण बाबूसा कडेन उलयता तुमी बाबूस हय ऑलरेडी आमचे उलोवणी जाल्ले आसा रिक्वेस्ट सगळ्या कडेन गेल्ले आसा सीएमाकूय सांगिल्लें आसा शक्यतो तुमी ते प्रोजेक्ट प्रोसेस हो सगळं झालेलो आसा आनी आतां तो बंद करपाक शक्य आसा कारण थंयसर एरिया खूब वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलींच्यान आमी पब्लीक ग्रिव्हन्सीस पब्लीक ग्रिव्हन्सीस लोक राजकारणाक कित्या खातीर लोकांची भावना आमी सगळ्यांनी वळखूंक जाय आनी जशे लोकभावना आसा त्या वटेन सरकारान आपले प्रयत्न चालू दवरले ते प्रयत्न सरकाराचे चालू आसा रिजल्ट करताना पळोवया बंगलो तिथं असलो ना तो डेमोलिशन करता अजून कितली वर्सां हो पेशंट जो आसा सबज्युडीस आसा आमी इम्प्लिमेंटेशन करू शकता सरकार निर्णय कोर्ट निर्णय घेतला काय